Vandantu kasomia, dis novo udelo aitomaka. Tuja mogana scello, tuja doyeklalello odmomoso. Yun Paulo Asia tuja mandirat, vandantu kasomia. Ais आम्ही मागणें करूया. झो आनी झॅक रॉड्रिक्स हाचे बरी भलायके खातीर, तेच परी ह्या भाव भयणीच्या ओतम्यापासत मागुया. ब्रायन मॅकडॉनल्ड, अंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, थॉमस साल्वादोर मास्करेनस, मायकल डी कॉस्टा, ॲलिस डी कॉस्टा, फ्रांसिस आनी लुइसा कामिलो, दिओदिता आनी लुइस फेर्नांडीस, जेरोम, वलेरियन आनी ग्रेगरी फेर्नांडीस, फादर अँड्रू एग्नेलो फेर्नांडीस, दोगां जाणां म्हणटात मागात. फातिमा वाज, थॉमस वाज, सेलीन वाज, विन्सेंट वाज, अँड्रू कोलासो, युथिल्डा, सायमन आनी कॅजिटन गोम्स, रुसारियो रॉड्रिक्स, फादर बर्नर्ड रॉड्रिक्स, एड्रियन डिसूजा, गॅबी लोबो, आंतोनेट फेर्नांडीस, हिपोलिटो आनी किटेरिया डायस आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, फ्रांसीस आनी हेलेन डिसोजा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, अगस्टिन आनी विक्टोरिया डि सिल्वा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, मेलेले पेरेरा फॅमिली मेंबर्स. आर्गां दिवया सांत आंतोनीक, सिस्टर एना कॉस्ताचे बरे भलायके खातीर मागुया. मान दिवया सगल्या सांता भक्तांक. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपत बेदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, असो कोणी हांव उचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडार उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांचां वार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोदपत बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्यांक काकूत कर, सोम्यांक काकूत कर, क्रिस्ताक काकूत कर, क्रिस्ताक काकूत कर, सोम्यांक काकूत कर, सोम्यांक काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सोडगींच्या बापा, वाट चुकतल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणयेचे चालीन क्रिस्ती बावार्थाचेर आडवेता तें पयस करूंक आनी हो बावार्थ थीर कोत्ता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. मोइसेस जेत्रो आपल्या सासूचो हिंड राखतालो. हो मिडियानाचो याज्ञीक आसलो. एकदां ताणें आपल्या हिंडाक अरण्याच्या पयशिल्या भागान व्हेलो आनी ओरेब ह्या देवाच्या पर्वताशी तो पावलो. थंय सर्वेस्पराचो दूत एका झिलकुट्यांतल्यान एका उज्याच्या आकट्याच्या रुपान ताका दिश्टी पडलो. झिलकुटाक उजो पेटलोलो पूण तें लासो नासलें. मोइसेसान म्हळें, हें कसलें दर्शन?
आनी तें चिलकूट कित्याक लासना तें हांव वचून पळयतलो. मोइसेस तें पळोवंक लागीं सरता तो सर्वेस्परान पळयलो आनी चिलकुटा मदें रावून म्हळें, मोइसेस मोइसेस. मोइसेसान जाप दिली, ओ पळय आसा. देवान ताका म्हळें, हांगा लागीं सरूं नाका, तुज्या पांयांच्यो वाणो काड, कित्याक तूं आसाय तो जागो पवित्र. त्या फुडें म्हळें, हांव तुज्या बापायचो देव, अब्रामाचो देव, आयसेकाचो देव, जाकोबाचो देव. तेन्ना मोइसेसान आपलें मुखामळ धांपलें, कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेतालो. आनी सर्वेस्परान सांगलें, इस्रायेलाच्या पुतां दोगांची बोब म्हजेशी पावल्या आनी त्या भायर इजिप्तकारां तांकां कशीं कोश्टायतात तें हांवें पळयलां. तर ये इस्रायेलाच्या पुतां दोगांक इजिप्तांतलीं भायर काडूंक हांव तुका फारोशी धाडटां. मोइसेसान देवाक म्हळें, फारोशी वचूंक आनी इस्रायेलाच्या पुतां दोगांक इजिप्तांतलीं भायर काडूंक हांव कोण? सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव तुजे बराबर आसतलो आनी हांवें तुका धाडलां म्हूण वळखूंक ही कुणा. तुवें पोरचेक इजिप्तांतली भायर काडली म्हणटूच ह्या दोंगरार तुमी देवाक बसतल्या. देवाचें उतर हें. जबाब सर्वेस्पोर कोणवाळो आनी माये मोगाचो. आनी एक फावट सर्वेस्पोर कोणवाळो आनी माये मोगाचो. ओतम्या म्हज्या गांव सर्वेस्पोराक दिन वासून ताचें पवित्र नांव. वयर काड काळजानसून ओतम्या म्हज्या गांव सर्वेस्पोराक दी आर्गां. कधीच विसरूं नाका ताची मोगाची दाणां. जबाब सर्वेस्पोर कोणवाळो आनी माये मोगाचो. सगळे तुजे ओकमान मोगाचो देव बक्षिता. सगळ्या तुज्या वायटाक गुणांचे वखद दिता. जिवीत तुजें कोरेंचपणांतलें सोडून काडटा. माथ्यार घालता मुकूट मोगाचो, मोगा कोणवाळायेचो. जबाब सर्वेस्पोर कोणवाळो आनी माये मोगाचो. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय. बापा स्वर्गांनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिन वाजतां. कित्याक सर्गीच्या राजाचे गुत तुवें ल्हानांक उक्ते केले. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. माथे वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून म्हळें, बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्ल्यांक उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका दिन वाजतां. ओय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच वळखना बगोर एकलोच बाप. तसोच बापाक कोणूच वळखना बगोर एकलोच पूत. आनी ज्या मनशाक पूत आपले खुशेन बाप दाखयत तोच. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाल भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता आपली पोरसां इजिप्तांतल्या गुलामपणांतली सोडोवंक मोइसेसाक देव आपयता. आनी फुडें देव मोइसेसाक म्हणटा, हांव तुजे बराबर आसतलों. देव आमचे बराबर सदांच आसूंक आमी देवा लागीं मागुया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता देव आपले उतर सुपुर्ल्यांक म्हणजे ल्हानांक उगडापें कोत्ता. आमी ल्हानविकायेन देवाच्या उतराक सदांच उक्तीं रावूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. उंडो वायन मी आयल्या
Ontrekan vopun ditam Sorvespora Srichicha Rosnara Udarponan Oundo Betoitao Pritomindila Munchavauran Kela Tosa Todo Chivita Tsoundo Sasna Sasnang Devaksoi Sasna Sasnang Devaksoi Sarvespora Srishticha Ruchnara Udarponan Daksoro Betuitao Dakvalindila Munchavauran Kela Tosa Tolo Atmik Pivon Sasna Sasnang Devaksoi Sasna Sasnang Devaksoi म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपोतवेदारा देवा बापाक मानतात असलें सांगून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्यांचेर तुजी दोयाळ दिसकाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपोतवेदारा आनी शासनाच्या देवा सरकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकुल तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा पृथ्वीर तुका वाखाणटा तारून मेळलेली तुजी पोरसा स्वर्गारे खाताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सोवा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता थाका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात
आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Mawartaco gutpur gotuya Somya Jesu Tuje moron Ami somoromtau Tuje punor Chivon pon Ami purgotau तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओद्रेकताव. तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओद्रेकताव. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका पिथी मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता. भाग्यवन दोन दोता भाग्यवन कामिलूस दे लेलिस आनी सोतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावोवंक आमकां फावो कोर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक बडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक घेता.
ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. Kitten jeutoloi ani kitten nestoloi usko korinaka. Deurocnar sorginco mogal bapoi tuso soglendi tolo tuka. Nodor tuci voilian nubar सुकणी खेळटात पळेवन त्रोलार. वंपिनान दिलुविनान दोनान बळिनान तरी तांकां कांयच उणें ना. शेतां मळ्यांनी वचून पळय, सोबीत फुलांनी नेटोयलेले. रासाक रंग मेळो नासलेलीं वस्त्रां तोर देव तुका दिवचो ना. कितें जेवतलोय आनी कितें न्हेसतलोय हुस्को करिनाका. देव रचणार सोर्गींचो मोगाळ बापूय तुजो सगळेंच दितलो तुका. चड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचनेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणान आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडोवं हें आमी मागतां क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर्वोदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मारिया कुरबेन बोरलेले माये आमच्या देवाचे, माग तुज्या भुरग्यां पासत पातक्यां पासत ओदीक.
Ostoriam Vitor Sodan Sodoiv Ivece odrust karun Amka sodoi mai Bavartam sodnyotana Koshtana mi potana Mogavine astana Pauamka soda Ostoriam Vitor Soda Sodoiv Ivece odrust karun Amka sodoi mai. मगल बाबणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो आमेन.